बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 22 पयली वळ. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. पळय मगचनो, आज आमी जेजूच्या समयाच्या कश्टांचो आयतार, जेजूचो जेरुसलेमान जैतेवोन प्रवेश वाताळयांचो आयतार आमी आचरण करता. पॅशन संडे. आज थावन आमी भगवंत हप्त्याक भितर सरता. भगवंत हप्तो आज प्रारंभ जाता आनी ह्या दिसांनी आमी चड सुमयाच्या कश्टा मरणां आनी जिवंतपणांत ताचे मुखांत ताणें मनशा कुळाची चडवण केल्ली ती घडिता. आमी उडास काडटा, नियाळटा आनी ताचे सवय आमी एकवटता. तर मगचनो आयचो पयलो दीस, ताळयांचो आयतार, सुमयाच्या कश्टांचो आयतार. आज आमी ताचे सवय एक वर करसूंक सांगाता मेळटा. ताचे सवय हो वेळ करसूंच्याक आमी सांगाता मेळ्ळ्या वसान दिमी गेल्या. तोच समय आमकां परत ह्या सक्रामेंतान मेळटा. त्या समयाक आमी मान करया, आराधन करया. ताच्या कश्टा मरणांत आमी वांटेली म्हणून वळखून ताका आराधन करून गावया. हे देवा बापा तूं सर्गींच्या. A13 पेज 26. ये देवा बापा तू सर्गीच्या, सर पडून तुका नमन करता. हे देवा बापा तू सर्गीच्या, सर पडून तुका नमन करता. आराधनानी वंदन करू, जीवन हे आमचे समर्पिता. आराधनानी वंदन करू, जीवन हे आमचे समर्पिता. ये जेजू क्रिस्ता तू सर्गीच्या, सर पडून तुका नमन करता. ये जेजू क्रिस्ता तू सर्गीच्या, सर पडून तुका नमन करता. आराधनानी वंदन करू, जीवन हे आमचे समर्पिता. आराधनानी वंदन करू, जीवन हे आमचे समर्पिता. ये पवित्र आत्म्या तू सर्गीच्या, सर पडून तुका नमन करता. ये पवित्र आत्म्या तू सर्गीच्या, सर पडून तुका नमन करता. आराधनानी वंदन करू, जीवन हे आमचे समर्पिता. आराधनानी वंदन करू, जीवन हे आमचे समर्पिता. हालेलुया, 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 हालेलुया.
शिविर Hallelujah. तुकार दान मान आणि महिमा सांग हालेलुया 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 हालेलुया. वय मगचनो आम्ही थोडा वेळ दिंबेरीस आसून समयाक आमी मान करया. समयाक आसाच्या कश्टा मरणांत आमी वांटेली जावया. पिलबिगरांचें पत्र वस्वर 2 5वी वोळ तावन 11वी वोळ देवाचें उतर आस आमकां आयकूंक मेळटा. फिलिपियन्स चॅप्टर 2 5 to 11. तुमचें मन क्रिस्ता जेजूचें मन जावं. सैमान तो देव तरी त्या समसंपन्नाक तो लोबदोन रावलो ना. मगार मनशा सारको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो. मनशा रुपार तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच खालतो कर मोरणा पर्यंत क्रुसाच्या मोरणा पर्यंत तो विधेय जालो. देखून देवान ताका ती उंच उबारलो आनी सर नांवां प्रास वर्तें नांव ताका दिलें. अशें ताणें कुशीवेली भागवजय म्हण ह्या नांवाक हरी एक दिंबी सर्गी संवसारी आनी पाताळी आनी परगडीसय म्हणून हरी एक जिबेन देवा बापाच्या महिमेक जेजू क्रिस्त म्हणून समे. भयमगचनो हेंस आमी परगडयाच जेजू आमचो समे सर्वंदार. तसो जेजू ह्या संवसारी आयिल्लो मनीस जावन सर्गींत हांव संवसारी येवन आमचे बरी जियोन आनी आमचेच खातीर खुर्सार मोर्चाक तो तयार जालो. खुर्सार मेलो आपलो जीव ताणें दिलो. ते बापाचे येवजणे वा कुशे प्रकार आनी हें सक्कड ताणें आमचे खातीर केलें. आमच्या मोगान आमकां सोडोवचे खातीर आमी कोणेंच नास जावंक नजो. आमी जिवीत जोडी जाय आमी ससनाक मरण न्हय म्हणून सगळें मोगान ताणें केलें. खोरीस वेंगलो पूण आसो जैतवंत जाला. आसो आमचो समी आनी सर्वंदार म्हणून आमी परगडता. आनी आतां थोडो वेळ आयच्या दिसा ह्या ताच्या कश्टांच्या आयतरा दिसा ताचे सवय आमी हो वेळ करता. तर ताका मान करया. ताका परत आमी आराधन करया. ताका नामान करया. गवया आमी गीत आमच्या बुकान जेजू खलतो जालो E44 page 133. सर्गींत हांव तूं संवसारी आयलोय. सर्गींत हांव तूं संवसारी आयलोय. सैमान देव तरी मनीस तूं जालोय. राया सोराय तूं दुर्बळ जालोय. गुलामाचें रूप घेवन तुकाच तुवें ओपून दिलोय. जेजू कालतो जालो जेजू विधेय जालो खुर्साच्या त्या मरणा पर्यंत. देखून देवान ताका अति उंच उबारलो. सर नांवा प्रास वर्तें नांव दिवन जेजू कालतो जालो जेजू कालतो जालो जेजू विधेय जालो खुर्साच्या त्या मरणा पर्यंत. देखून देवान ताका अति उंच उबारलो. सर नांवा प्रास वर्तें नांव दिवन सर नांवा प्रास वर्तें नांव दिवन. खुशी वेरी हरी एक दिमी भागवजय म्हण ताच्या नांवा. वय सुम्या तुजें गलतेपण आमी नियाळटा. ती तुजी ल्हानविकाय आनी आज तुजी व्हडविकाय आमी त्या ल्हानविकाय वरवीं आज
तुवें आमकां वर्ती केल्या, तुजे दया आमकां सोडयल्या, तुजे त्या मोगान ल्हानविकाय आमकां कालतेपण आमकां तो दैवीक मोग आज तुका आमी मान करता. आमचो स्वामी म्हणून वळखोन आमच्या जिबेन आमच्या तोंडान आमी उसारता, परगडता. तूं आमचो स्वामी, तूं आमचो सोडवंदा, तुवें आमचो मोग केलाय, तुवें आमकां सोडयलाय. तुका जावं मान सुम्या. परगटी जय मन हरी एक जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजू ख्रिस्त आमचो स्वामी मन सर्ग संवसारी आनी पाताळी गावून सोमियाची वडवीक जेजू. जेजू कालतो जालो, जेजू विदेय जालो, खुर्साच्या त्या मरणा पर्यंत देखून देवान ताका अति उंचुबारलो, सर नांवा प्रास व्हरते नांव दिवून. जेजू कालतो, जेजू कालतो जालो, जेजू विदेय जालो, खुर्साच्या त्या मरणा पर्यंत देखून देवान ताका अति उंचुबारलो, सर नांवा प्रास व्हरते नांव दिवून, सर नांवा प्रास व्हरते नांव दिवून. खुशी वेली हरी एक दिमी भागवा जय मन ताच्या नांवा. वय जेजू, ताचे कालतेपण आमी नियाळतना माग्यास वो विशेष कृपा आमकां दिता. ताची देख ताणें आमकां दिल्या मात्रनी आमकां आमी खाली करूं, ताचें मौन आमचें करूं, ताच्या कश्टा मरणात जिवनपणांत आमी वांटेली म्हूण वळखोन ताची कृपा सोडूं. हो वेळ, ही घडी आनी एक वर आमी ताचे सवय करसिता. आज ताका मान करया, महिमा दिवया. जेजू क्रिस्ताची देख आमी घेवया, आमकां सामी खाली करुया. क्रिस्ताच मन आमचें कन घेवया, स्वार्थ साडून खालतेपणी हेरांचें ओरेपण सोदया. जेजू, जेजू कालतो जालो, जेजू विदेय जालो, खुर्साच्या त्या मरणा पर्यंत देखून देवान ताका अति उंचुबारलो, सर नांवा प्रास व्हरते नांव दिवून. जेजू कालतो, जेजू कालतो जालो, विदेय जालो, खुर्साच्या त्या मरणा पर्यंत देखून देवान ताका अति उंचुबारलो, सर नांवा प्रास व्हरते नांव दिवून, सर नांवा प्रास व्हरते नांव दिवून. खुशी वेली हरी एक दिमी भागवा जय मन ताच्या नांवा. खुशी वेली, खुशी वेली हरी एक दिमी भागवा जय मन ताच्या नांवा. भागवा जय मन ताच्या नांवा, भागवा जय मन ताच्या नांवा. वयाच्या दिसा मोगाळ भवान बरी बोवर तो दीस भगवंत हप्त्याक आमी प्रवेश करसो. एक पवित्र हप्तो आनी पवित्र सुरवणेची घडीता आमी नियाळची सुमया सवय वेळ करसूंचो. आज आमी ताळयांचो आयतार आचरण करता आसतना
जेजू सो जेरुसलेमान जैते वोन प्रवेश आमी उडास करता. जेजू एका गाडवाचेर बसोन जेरुसलेमान प्रवेश जाता. जेजूच्या काळार गांवचे राय झुजा वेळार घोड्यार सवार करतले आनी शांतीच्या वेळार गाडवार पैन करतले. आनी त्या देखून जेजू आपूण शांतीचो राय म्हणून शांतीचो रायकुवर म्हणून गाडवाचेर जेरुसलेमान प्रवेश करता. आनी लोक ताका स्वागत करता. राया बरीस ताका होसान्ना म्हूण गायता, जयकार म्हणटा. होसान्ना दाविदाच्या पुताक, सदैव समयाचे नावी येता तो. होसान्ना अत्युन्नत देवाक. ह्या समयाक ताका स्वागत केलो. गाडवाचेर तो गेलो. शांतीचो रायकुवर म्हणून वळखून मानून घेवन तर आज आमी समयाच्या कश्टा मरणां जिवनपणांत ताणें आमकां सोडयलां, शांती दिल्या, ताणें आमकां सुडका दिल्या. ताणें जे कितें आमकां ताच्या त्या पाशवा मुखान, त्या पस्काच्या गुठा मुखान कितें केलां तें सगळें वळखून आज आमी ताची स्तुती करया. त्या समयात आमी संतोश पावया. आज समयाची ती त्या भगवंत हप्त्याक आमी भितर सरतना गणितां आनी नियाळतना आमी संतोश पावस. आमी रडना, रुधान करिना. पगार समयाचे दीस घालता. हे सगळे समयान आमचे खातीर केलां म्हणून वळखून ताका आमी दिनवास ताची स्तुती करता. ताचे ते आमी एकवडता. तेंच आमी करया. ताची स्तुती करया. गावया आमी गीत हालेलुया गावन आमी समयाक नावाडया. B62 पेज 69. ताळयो वेडून संतोषान गावया. हालेलुया गाऊन आम्ही सोम्याक नावाडया. रायाच्या त्या रायाक आम्ही स्वागत करूया. सर्व हालेलुया गाऊन आम्ही सोम्याक नावाडया. रायाच्या त्या रायाक आम्ही स्वागत करूया. हालेलुया, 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 हालेलुया. होय समया निरंतर त्या आमच्या राया येता. दाविदाच्या घराण्याचो राजा होसान्ना दाविदाच्या पुताक. ताची स्तुती करया. संतोष पावया ताचे ते. जेजू येता, जेजू येता, जेजू येता, जेजू आमचो जेजू येता. दाविदाच्या घराण्याचो राजा येता. जेजू येता, जेजू आमचो जेजू येता. दाविदाच्या घराण्याचो राजा येता. हात वयर उबारया, ताळयो पेटूया. सांगात आमी जैताची वडवाट मारूया. हात वयर मारया, ताळयो पेटूया. सांगात आमी जैताची वडवाट मारूया. हालेलुया गाऊन आम्ही सम्यक नावाडया. रायाच्या त्या रायाक आम्ही स्वागत करूया. हालेलुया, हालेलुया गाऊन आम्ही सम्यक नावाडया. रायाच्या त्या रायाक आमी स्वागत करूया. हालेलुया, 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 हालेलुया. निरंतरी समया शांतीचो रायकुवर पदवेन आनी महिमेन तो येता. त्या आमच्या रासाक, आमच्या रायाक पदवी महिमा वाखणी निरंतरी ससनाच्या ससनाक ताची. ते सगळे आज नियाळून ताचे ते एक जावन ताची स्तुती करया, महिमा दिवया. जेजू येता, जेजू येता, जेजू येता, जेजू आमचो जेजू येता. पदवेन आनी महिमेन आमचो राजा येता. जेजू येता, जेजू, जेजू येता. पदवेन आनी महिमेन आमचो राजा येता.
हात वयर उभारया ताळयो पेटूया सांगात आम्ही जैताची वड बाबाट मारूया हात वयर उभारया ताळयो पेटूया सांगात आम्ही जैताची वड बाबाट मारूया हल्लेलुया गाऊन आम्ही सौम्य नावाड्या रायाच्या त्या रायाक आम्ही स्वागत करूया हल्लेलुया गाऊन आम्ही सम्यक नावाड्या रायाच्या त्या रायाक आम्ही स्वागत करूया हल्लेलुया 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 निरंतरी हल्लेलुया सम्या आमच्या देवाक आमच्या रायाक आमकां सुटका सोडवण दिवनशा आमची चडवण करच्या जेरुसलेमान तो प्रवेश जाता कुळीस आपणावच्या त्या कुर्साचेर आपलें बलिदान पेटोवचें शांती सोराय संवसारी आयिल्लो देव एकलो स्पूत तो रासा ताची पदवी ताची महिमास नियाळून वाखणून आमकां आमचे खातीर कितें केलां तें सगळें आमी नियाळून तो उडास काडून ताची स्तुती करया ताचे देव संतोष पावया तो महिमा दिवया जेजू येता जेजू येता जेजू येता जेजू आमचो जेजू येता सुडका आणि सोडवून आमकां हाडून येता जेजू येता जेजू येता जेजू आमचो जेजू येता सुडका आणि सोडवून आमकां हाडून येता हात वयर उभारया ताळयो पेटूया सांगात आमी जैताची वड बाबाट मारूया हात वयर उभारया ताळयो पेटूया सांगात आमी जैताची वड बाबाट मारूया हल्लेलुया हल्लेलुया गाऊन आमी सम्यक नावाड्या रायाच्या त्या रायाक आमी स्वागत करूया हल्लेलुया गाऊन आमी सम्यक नावाड्या रायाच्या त्या रायाक आमी स्वागत करूया हल्लेलुया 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 स्मया हल्लेलुया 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 स्तुती करूया हल्लेलुया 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 आमच्या समयाक आमच्या रासा सुडका सोडवून नायल्या तो दाविदाच्या घराण्याचो रास होसाना दाविदाच्या होसाना सोर मान उबला पावसल्या स्मया देवांच्या देवरायांच्या वैजांच्या वैजा आमच्या शांती कुवरात का सामात का सामला हालेलुया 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 थँक यू लॉर्ड देवांचो देवराय सराय तुमचो समय सर्वंदर हालेलुया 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 वयास आमी तळयां सोयतार सुमयाच्या कश्टां सोयतार आस आमी उडास काडटसना समरम वा आचरण करतसना ह्या सुमयाच्या कश्टा मरणाची चरित्र आमी वासी जाय पूण आज आमी वाचप काडया मातेवाच्या वंजलांतले मातेवस वंजलाव स्वर 20 आनी 6 30 आनी 6 तावन 40 आनी 6 वळी पर्यंत आमी काडया Matthew chapter 26 verses 36 to 46 देवाचे उतर आमी आयकुया गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणे करता उपरांत जेजू आपल्या शिष्यां सांगता गेत्सेमनी नांवाच्या एक मोळ्याक येवन पावलो थंय तांकां तो म्हणालो तुमी हांगा बसा हांव थंय पेल्यान वचून मागणें करतां आनी पेद्रूक आनी झेबेदेवाच्या दोग पुतांक सांगाता घेवन तो मुखार गेलो दुखेस आनी कंतिश्ट तो जालो आनी तांकां सांगी लागलो म्हजें काळीज दुखान भरलां आनी हांव मरताशें म्हाका भोगता तुमी हांगासर रावा आनी म्हजे सांगाता जागरण करा
आनी चिक्के पुढे वचोन तो धरणीर सर पडलो आनी मागणे करी लागलो. म्हज्या बापा, 7 दीस जाल्यार म्हजे वयले एक कश्ट पयस सरोन दीत. तरी पूण म्हाका जाय तशें न्हय, बगार तुका जाय तशें जावं. उपरांत तो आपल्या शिसां सरशी आयलो आनी ते न्हिदोन आसलेले तें पळोवन पेद्रूक तो म्हणालो, हें कितें? 1 घंटोभर म्हजे सांगाता जागे रावोंक तुमच्या नजो जालें? जागे रावा आनी तुमी ताळणेक सांपडनशें मागणें करा. आत्मो तयार आसा तें खरें, पूण कूड अस्खत. परत्यान दुसरे फावटी तो फाटीं गेलो आनी मागणें करी लागलो, म्हज्या बापा, हे संकट हांवें भोगल्या करीत ते निवारूंक 7 दिनां जाल्यार तुजी खुशी जावं. आनी परत्यान तो फाटीं आयलो तेन्ना शीस न्हिदोन आसलेले ताका दिसले. ते तितले न्हिदेन पिकल्ले, पूण तांकां तशें सुचोन न्हू. तो परत्यान गेलो आनी तिसऱ्यान त्याच उतरांनी मागणें करी लागलो. उपरांत फाटीं येवन आपल्या शिसां लागीं म्हणालो, कितें आनीकी न्हिदोन विशेव घेतात? पळया, वेळ लागीं पावलो. आतां मनशा पुताक धन खोट्या मनशांच्या हातान दितले. उठा, या आमी, म्हाका गतान पराधीन करतलो आयला. देवाचे उतर हे वागणे तुका क्रिस्ता. एक घडी बोर आमच्या दोळ्या आमी दांपया. तळयांचो आयतार, समयाच्या कश्टांचो आयतार. तुमी आमचे खातीर कसलो चे कितें ताणें सोंसलें. ते अपमान, ती निंदा, ते क्रुसाचे कठीण वळवळे, दूख, आनी ताचे आदीं ताणें गेत्सेमनी मळ्यांत मागलें. कंतिश्ट दुखेस्त जालो. लोकांचो अंजल म्हणटा 22वा वस्वर 40 वळ. ताचो गाम सयत रक्तान बदल्लो. कठीण वळवळे, कठीण दूख. पण ताणें मागणें केलें, म्हजी गुशी न्हय बापा, तुजी गुशी. पण समयान फाटीं पळोवना. समयान मुखार पळयलें. देवाच्या योजनाक सई घाली, खलती मान घाली. आज समय आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें. मातेवस 20:40 वळ म्हणटा, जागे रावा, तुमी ताळणेक सांपडनशें मागणें करा. आत्मो तयार आसा तें खरें, पूण कूड अस्खत. हो समय आमकां मागोंक उलो दिता. हो 1 वर आमी सुम्या सुवें करसूंचो मागणें. ताच्या कश्टांत आमी एका रितीर वांटेली जावचें. आज ह्या भोव पवित्र दिसा, ताळयांच्या आयतार, सुम्याच्या कश्टांच्या आयताराच्या दिसा देखून मोगाळ बाबा आनी आमचे दोळे आमी दांपया. सक्रामेंता मुखार आमी आसा, पण आमी उडास आगमती काडया. जेजूच्या क्रुसा मळांत आमी रावया. गेत्सेमनी मळ्यान मागणें केल्लो जेजू क्रिस्ताने वेंगलो. उपरांत फाटीं पळोवना. क्रिस्ताच्या मरणा पर्यंत तेंच सुमी आमकां शिकयता, ताची कृपा दिता. ताचेर दिश्ट केले आमी. त्या क्रुसा मळांत आसली ती मरी माय, तो मोगाचो शीस, त्या मोगाच्या शिसाच्या जाग्यार आमकांच आमी पळोवया. जेजून कितलो आमचो मोग केला. तितली ताची दिश्ट आमचेर आसा. आमचे खातीर सगळें ताणें केलें. आमी ताचेर दिश्ट घाल, ताचो मोग नियाळ. आज आमकां समर्पण कर म्हणून दिसलाय. त्या क्रुसाचेर मोगाळ जेजू तुका आपयता. दिश्ट लाय तूं या घडी त्या क्रुसाक. मोगाळ जेजू तुजे खातीर राखोन आसा. सोडवोन दिल्लो जेजू सुमी.
तुझे खातीर त्या कुळसारून काढलो दिसलाय तू या घडये त्या कुळसाक मोगळ जेजू तुझे खातीर राखोन आसा सोडवून दिल्लो जेजू सोमी तुझे खातीर त्या कुळसारून काढलो वय सोमी सोडवून दिल्लो तो म्हजे खातीर तुझे खातीर कुळसारून काडलो आमच्या पातकां खातीर सर आमची पातकां काडचे खातीर सैतानाची कामां नास करचे खातीर ही पिडा शिडा सगळी वावून आमी बरी जावचे खातीर आज त्या समयाच्या कुर्सामळांत आसून मागया ताचेर दिश्ट केल्या तो आमचेर नदर घालता आमच्या पातकाक आमी मोरोंक आसा आमची पिडा शिडे जावन आमी सुडका जोडूंक आसा त्या सैतानाची कामाचेर आमी जैत व्हरूंक आसा तो समी आमकां कृपा दिवन आसा मागया संसारान मनीस कितलो खोटो जाला मोरोंक आपणाक आसा म्हणलें विसरून गेला पातकाची मजुरी मरण म्हणून त्या मरणा वरवीं सासनाक कोण म्हणून दिसलाय तूं या घडी त्या कुळसाक मोगळ जेजू तुझे खातीर राखोन आसा सोडवून दिल्लो जेजू सोमी तुझे खातीर त्या कुळसारून काडलो वय म्हजे खातीर तुझे खातीर काडलो ते घडीन कश्ट वळवळत आनी दगदनी सोंसली ताणें कितेंच दुसरें कितेंच केलें ना वायट केलें ना बरें केल्ल्या समयाक वायट मेळ्ळें तो अपमान मेळ्ळो निंदा मेळ्ळी तेज्या विरोधाचे मार मेळ्ळे ते शिपायाची खेळकुळां मेळ्ळी ते सोर सैताची निंदा करताले सकळ तो अपमान ती निंदा आनी सकळ थोड्यांनी थिंपी उडयली ते सगळें तुजे खातीर म्हजे खातीर ताणें केलें आसाचे खातीर आमी जियोवंक ताचे खातीर आमी आस ताच्या एकवटान आमी आशाक ताची सोडवून आपणावन सुटका आपणाव आमच्या पातकांत हांव सुटका सोन वायट आतां हांव सुटका सोन आसका आमी महिमा दिवच्या तो दुसरें कितेंच ना ताणें आमची सोडवण केल्या तर मागया ती सोडवणेची कृपा आमचेर तो वळयत आसनास ती घेवया आमचे जिवे ताका दिवया भेटोवया या संसारान तुका कितें सुणेना मरताना मनीस कितें व्हरूंक सकाना तुज्या पातका खातीर आपलें रगत व्हारून जेसून कुळसार तावन आमची सोडवण केल्या दिसलाय तूं या घडये त्या कुळसाक मोगळ जेजू तुझे खातीर राखोन आसा सोडवून दिल्लो जेजू सोमी तुझे खातीर त्या कुळसारून काडलो वय म्हजे खातीर तुजे खातीर सगळ्या मनशा गोळा खातीर काडलो आज कोणेच नास जावन जो सगळ्यांनी बचाव जायचे म्हणल्या खातीर आनी एकल्यान आपलो जीव दिलो तो आयिल्लो ह्या संवसारी कुडीस मेंगो तो देव जावन सोन मनीस जालो आमचे सवय आसच्या ताच्या मनशापणा वरवीं आमकां देव सेवान वांटेली करच्या हे ताचें उदारपण कोरिंथीयांचे दुसरें पत्र 8-9 वळ म्हणटा सुमयाचें उदारपण तुमी पळया तो ग्रेस्त तरी दुबळो जालो ताच्या दुर्बळकाय निमते आमकां ग्रेस्त करची ताची आशा ताची खुशी पळय आमकां ग्रेस्त केल्लो समय आसका आमी कितें दिवचें कसली काणी ताका कितेंच नाका ताका जाय आमी आमचें जिवीत
ताका दिजय आमी आमची पातकां आमचें कोळेपण कोटेपण मेळेपण ताची काकुळट ताची कृपा आमी घेसय मागया ताची काकुळट मागया ताची कृपा मागया आमकां समर्पण करया संवसारांत आमकां ग्रेस करच्या दुबळो जालो आमचो सोडवंदा ताताच्या मोगा कितें कारीक दिवया जिवीत आमचें ताका समर्पिया दिश्ट लाय तूं ह्या घडये त्या कुळसाक मोगळ जेजू तुजे खातीर राखोन आसा सोडवोन दिल्लो जेजू सोमी तुजे खातीर त्या कुळसारून काडलो दिसलाय तूं ह्या घडी त्या कुळसाक मोगळ जेजू तुजे खातीर राखोन आसा सोडवोन दिल्लो जेजू सोमी तुजे खातीर त्या कुळसारून काडलो म्हजे खातीर त्या कुळसारून काडलो आमचे खातीर त्या कुळसारून काडलो वय मगाळ भवा आनी भयणी तोडून याळ आमी करया आयच्या दिसा ह्या ताळयांच्या आयतारा जेजूच्या सुम्याच्या कश्टांच्या आयतारा पाशावांचो आयतार सायफ्रेम सांगता आयकलो सांत काल क्रिस्तान लाजारासाक मरणांतलो जिवंत केलो पण आज जेजू आपल्या मरणाक तयार जाता काल ताणें मनशा कुळाक काळोखांतावन सुडका दिली आनी आज तस्सू काळोखी संवसाराक आनी मरणाचे सावळे तेवशीन तो वेता आनी पवित्र सभा आज ही वर्ती घडिता संभ्रमता आचरण करता आनी एकलो सांत आसा सा पेद्रो अल्कांतारा म्हणून सा पेद्रो अल्कांतारा सुम्याच्या पाशावांची 6 लिसांवां आमकां शिकयता आनी ती 6 लिसांवां कितें पयलें तो म्हणटा सुम्याच्या पाशावांची दूख आनी कोडसाण आमकां दयाळेन जियोंक शिकयता सुम्याच्या पाशावांची दूख आनी कोडसाण आमकां दयाळेन जियोंक शिकयता ते पयलें लिसांव दुसरें आमच्या पातकां वरवीं सुम्याक हे कुर्साचें मरण फावो जालें देखून आमकां आमच्या पातकांची नीज दूख आसा जे हें गरज आमी पाताक केला म्हणून वळखूंक खरी दूख धरन पातकां वळखूनचें नीज दूख धरची भौस गरजेचें आनी तिसऱ्यान तो म्हणटा सुम्यान केल्ल्या ह्या वर्त्या साक्रिफिसा खातीर आमी उपकारी मनान सुम्याक वंदन करीजे तेन्ना आमी आतां आज ह्या घडये करता 1 वर त्या सुम्याचो पाशांव वा कश्ट नियाळून ताका उपकारी मन आमी दाखोवचें ताका वंदन करचें हें आनी एक लिसांव मुखार या आमी चवथें तो म्हणटा सुम्याच्या वर्त्या मोगाक आनी प्रती मोगाक आमी खलतेपण आनी मोग सुम्याक आमी अर्पिचे सो आमी ताच्या मोगाक आनी प्रती मोगाक आमी कितें करचें आमी आमचें खलतेपण आनी मोग ताका अर्पुचो तें गरज तें चवथें 5वें लिसांव तो म्हणटा आमी सुम्याच्या मरणा जिवंतपणाचो मिस्तेर आमच्या जिवितांत सदांच आराधन करीजे देखून हांवें कितें म्हणचें आमी मागतना आराधन करतना मिसाक वेतना कितेंय मागणें रेतीर कालीं करतना आमी सुम्याच्या कश्टा मरणा जिवंतपणाचो मिस्तेर आचरण करता तातूंत आमी वांटेली जाता देखून ताका आमी सदांच आराधन करीजे म्हणून आनी एक लिसांव सा पेद्रो अल्कांतारा आमकां सांगता सुम्याच्या पाशावांत आमी शिकयत
आणि निमाणे लिसांव सोवें सुमयाची शेगुणी चिनी आमच्या जिविताची सासणीक निशाणी जाय सुमयाची शेगुणी चिनी म्हणजे ताणें बरें करीत तो गेलो कश्टांती ताणें बरें केलें ताणें वायट केल्ल्यान बरें करून आमी पाशांव नियाळतना कळटा सांबरो जेजूचे शिस दोग सन एकलो जुदास विश्वासघात करता पूण जेजून ताका वायट करूंक ना जेजून मस्त प्रयत्न केले ताका अवकाश दिले बरें करूंक बरें विसचे खातीर ताणें बरो सांगचे खातीर ताणें विश्वासघात केलो तरी जेजून ताका वायट केलें ना पेद्रो 3 फावटी नेगार करता आनी एक शीस गेत्सेमानी मळ्यांत जेजू मागणें करतना ताका आपोवन व्हेल्लें थंयसर पेद्रू सुवांव आनी जाकोब 3 जण शीस आनी ह्या शिसां पैकी 12 जाणां पैकी आमी म्हणटा ते एक इन्नर सर्कल जेजूच्या जिवितांत आनीकी चड व्हड ते गूट तांकां कळीत केले पूण तो चुकलो निमाणो 3 फावटी ताणें नेगार केलें पूण जेजून ताका सोडूना जेजून ताची दया केली पाठीं घुंवोन काकूळ तिची दीस ताचेर घाली आनी पेद्रोण्यो सकला पळोवना जेजूक पळयलें आनी पेद्रो बचाव जालो देखून ताची शेगुणी चिनी आमच्या जिविताची सासणीक निशाणी जायचे म्हणटा 6 लिसांवां तशेंच आमी आनी इल्लो नियाळ मुखार व्हरया फ्रांसीस de सेल्स सांगता कालवारी दोंगोर आमकां क्रिस्तवांक माया मोगाची कॉलेज कालवारी दोंगोर आमकां एक कॉलेज जाल्लें बरी त्या कालवारी दोंगरार तावन खुर्सांत तावन आमी लिसांवां शिकता खुर्साक पळयल्यार खुर्साचेर आमी इल्लो नियाळ केलो जाल्यार न्हय आमी देव आमकां शिकयता आमच्या जिविताक थोडी लिसांवां कॉलेज दी देखून बाबा लियो वर्थो सांगता आमी समयाचो पाशांव आमच्या मतीन नियाळून आमची नदर खुर्सारूम कळच्या समया जेजूचेर आमी दवरिजे आमची काळजां आमी समयाक अर्पिचे कित्याक समयान आमचे आपलें सर्वस्व आमचे खातीर त्याग केला ताणें ताकाच आमकां दिला देखून आमी आमकांच ताका दिवचे सगळें अर्पिचे ताचेर दिश्ट घालिजे म्हूण तो आमकां सांगता आमकां ताणें ग्रेस्त केल्यान देखून आज हो पाशांव वाताळी सुवायतार कश्टां सुवायतार आमी नियाळतना सुमया जेजूचें उदारपण आमी पळयचें कोरिंथीयांचें 2 पत्रावसर 8-9 वळ क्रिस्ताचें उदारपण तुमी पळया तो ग्रेस्त तरी दुबळो जालो आनी ताच्या दुर्बळकाया निमती आमकां ग्रेस्त ताणें केलां देखून सांत अगुस्तीन म्हणटा सुमयाचो पाशांव आनी मरण आमकां लज न्ही बगार आमचो बरवोसो आमची महिमा तो म्हणटा सुमयाचे कश्ट म्हणटा आमी लज येवन वचो कावच येवन वचो आमी खंतिश्ट जावन वचो आमी आळशी जावन वचो आमी ताच्या वाशवान निजाकी बरेंकन बावरतान बरवोशान आनी ता पाशांव मुखांतर आमकां जैत आसा म्हणून वळखोन आमी त्या बरी ताच्या पाशांवान वांटिली जाय देखून कोरिंथीयांचें पयलें पत्र 1:18 वळ म्हणटा 1 Corinthians 1:18 नासाक व्हरतल्या वाटेन चलतल्या खुर्साचो संदेश एक पिशेपण पूण बाचावेक व्हरतल्या वाटेन चलतल्यांक आमकां तो संदेश देवाच्या सामर्थ्याची रुजवात आनी 20:4 वळ म्हणटा ख्रिस्त देवाची सकत आनी देवाची जानवाय To Jesus Christ, the wisdom of God, the knowledge of God, the power of God. Christ देवाची सकत आनी देवाची जानवाय मोगाळ भवान बरी खुरीस देखून आज खुर्साक आमी वेंगता खुर्साचेर आमकां अभिमान आसा आज खुर्साक आमी दिश्ट लायता आनी खुरीस आमकां मोगाचो मानाचो अभिमानाचो जाता तो आमी नेसांव जांबरो आनी त्या खुर्सांतय आमचें जिवीत आमी रुता करता तर समयाच्या बलिदानाक आमी मान करया सदांच आमी क्रिस्तवां तांतू वांटेली समयान आमकां वांटेली केल्यांत ताच्या सैतांत आमी वांटेली म्हूण समजोन
ताच्या कश्टांत आमी वांटेली जाताना देवाचें उतर म्हणटा आमी ताच्या कश्टांत वांटेली जाल्यार ताच्या जैतांती आमी वांटेली जातली हांव. तर एक घडी भर आमचे दोळे धांपया. आज कश्टांच्या आयतारा दीस सताळी सोयतार आज आमी आमकां कितें समर्पण करूंक आसा सगळी मागणी त्या आज प्रत्येक तरान आमी भेटोवया. आमची आमच्या कुटुंबाची मोगाच्या मनशांची आमची भुरगीं आमची वसना आमची कोणी काजारी सोडी वा एकसुरी प्रायवंतां झुजां झगडीं चलता संवसारार सगळे समयाक भेटोवया. शांती समाधान रास करूं म्हणून झुजां बेगीन साखेर जावं तो शांतीचो कुंवर जेसू गाडवाचेर गेल्लो शांतीचो राय ताचे रासाची खुशी योजना आमचे थंय आमच्या कुटुंबांनी आमच्या संबंधांनी आमच्या गांवांत आमच्या देशांत आमच्या पवित्र सभेन ज्या कोणा खातीर आमी मागता तांचे थंय सगळ्या संवसारार स्थापन जावं म्हणून आमी मागया आनी गवया गीत ह्या वेळार तुझें बलिदान सुमया तुझें बलिदान 11 पेज 114 त्या सुमयाच्या बलिदानाक मान करून आमी समर्पण करूया. तुझें बलिदान सुमया जेसू तुझें बलिदान तुझें बलिदान सुमया जेसू तुझें बलिदान तुझें बलिदान तुझें बलिदान सुमया जेसू तुझें बलिदान तुझें बलिदान सुमया जेसू तुझें बलिदान हांव वंदिता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव वंदिता वर्णिता हांव वंदिता हांव वर्णिता हालेलुया म्हणटा बलिदानान आमकां सडयलां पातयो सर्वांनी सडका सुमया हय सुमया सुमयाच्या बलिदानाक आसमान करतना मिटोवया. सर आमचे कश्ट आमचे दत्वार कितें आसात आमच्या जिवितान कुटुंबान संवसारांत आस विविध जाणांचे कडेन आमचे कडेन मागण्या विचारल्या सगळ्यांचे भेटोवया. कश्टां मरणांत वा कश्टांत संकश्टांत समय आसा आमचे खातीर कस आसलो तो समय आमचे आदीं आमकां चडोवच्याक कश्टांचेर आमी जैत वरच्याक आमकां कृपा दिवच्याक जोड दिवच्याक क्रुसाचें मरण वेगलोलो त्या क्रुसान ताचें बोळ ताची पदवी ताणें परगड केली ताची महिमा आमकां तारण दिलें. आज सगळें ताका समर्पण कर मागया चडोवण्याची कृपा आमचे थंय वळोवन दी आनी आमकां आज ताका लागीं सरतल्या मान करतले आमकां सुडका चडोवन तो दिवं आमकां बरी करूं म्हणून सर आमच्या पिडेश्री जावन कश्टां जावन सुडका चडोवन दी म्हणून आमी मागया. तुझे कश्ट मरण सुमया जेसू तुझे कश्ट मरण तुझे कश्ट मरण सुमया जेसू तुझे कश्ट मरण तुझे कश्ट मरण तुझे कश्ट मरण सुमया जेसू तुझे कश्ट मरण तुझे कश्ट मरण सुमया जेसू तुझे कश्ट मरण हांव वंदिता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव वर्णिता हांव वंदिता हांव वंदिता हांव वर्णिता
हय समयाची कश्ट मरना आमी नियाळून आस मोग निया अशें कलतेपण आमी नियाळ मागया सगळे समयाक आमी काल करया सवारसना आमी बंद पसान बंदडेन आसांव जांबरो वायटाच्या कोडेपणाच्या एडिक्शन्स संवसाराच्या दै सैतनाच्या गुलामपणा वळख मोगातावन आमी पयस केल्या आमची मोगाची मनशां पयस आसात आमी आस जेजून म्हळें रड नाकात म्हजे बसो रडा तुमच्या भुरग्यां म्हळा बसो आस भुरग्यां खातीर मागया युवसना खातीर मागया गंडोळ्यान आजो संवसार सगळो खोटो असला देवसराच्या आदाखाल आसा पूण आमी देवाची आमची भुरगीं देवाची आमची युवसना देवाची आमची पवित्र सभा देवाची ताणें स्थापन केल्ली आज पवित्र सभेचेर जायती अडखळी येवन आसात ह्या जागांचेर धार्मीक भाव भयणीचेर वचलेल्या ताच्या भुरग्यांचेर सैतान झुजता आज सैतानाक आमचेर अधिकार ना जेजून ताका नाश केला आमकां अधिकार दिला समयाचे कलतेपण तो विधेय जालो क्रुसाच्या मरणा पर्यंत देवाची खुशी केली आमच्या भुरग्यांनी देवाची खुशी केली रायन सनवायन वाडोवंक देवाक मानता तसं शिवी चियोंक युवसनाने संवसाराक न्ही देवाच्या उतराक खालसांव पवित्र सभेन हरियेकलं न्ही तांच्या आपोवण्या प्रकार भेसा प्रकार चियों समयाची कृपा चड आनी चड आयच्या दिसा हे बगेन आपत्यान आमी जोडूंक वता ताजे घस्मरण आमी नियाळूंक ती घडिता सोडवणेची सगळें समय सांग भेटवून दिवन आमी मागया समयाची कृपा मागया सोडवणेची कृपा वाळोवन दे हरियेकलं भुरगीं युवसना सकट कुटुंबां बरीं जावं इतरांत आज कोण विशेष कश्ट संकश्टान बांद पासन आसा तो सांगले बांदपा सगळे जेजूच्या नांवान पयस वचूं पिडाशिडा पयस वचूं ते सगळें वायट कडेपण समयाच्या कुर्सा बंदी म्हणून आमकां दिल्ल्या पदवेन अधिकारान आमी मागया ताचें कलतेपण आमी नियाळया तो मोग नियाळया तुझे कलतेपण समया जेजू तुझे कलतेपण तुझो दैविक मोग समया जेजू तुझो दैविक मोग तुझे कलतेपण समया जेजू तुझे कलतेपण तुझो दैविक मोग तुझो दैविक मोग समया जेजू तुझो दैविक मोग हांव वंदिता वर्णिता हांव वंदिता हांव वर्णिता आणि हालेलुया म्हणटा हालेलुया हय समया हालेलुया तुका आमची सडवण केल्या समया हालेलुया तुका आमची पातकां काडिल्ल्या समया हालेलुया तुका आमची पिडाशिडा बरी केल्या समया हालेलुया तुका सैतानाची कामां नाश केल्या समया हालेलुया तुका आमकां सर्गी रासाक समया पणवेल्या सर्वांची कृपा आमचेर कुटुंबाचेर वळोवच्या आज सगळ्या संवसाराचेर राष्ट्रांचेर वळोवच्या आज तुझा सगळीं तुझ्या नांवान बंद करच्या समया आमच्या मोगाच्या मनशां राखच्या सांबाळच्या समया आज भुरग्यांक युवसना कुटुंबाक आशीर्वाद करच्या समया सर बांदपास बंदडे जावन सुडका सोडवण दिवच्या समया दोनी हात बांद स्तुती कर मागया हालेलुया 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 शिगले समयान केला ताच्या कश्टा मरणान शिवानपणान आज आमकां ते लाभता आवडटा समया मागता
विश्वासान मागता तुझे दिसकल जावं सर ते सवांचे बेसावंक घाल आमच्या कुटुंबाचेर भुरग्यांचेर ज्या कोणी आमचे कडेन मागणे विसरून मागता म्हणून बसायला समेसान जायशी पुढची मतीची आत्म्याची भलायकी दी संपत्ती दी आशीर्वाद सर बनपास बंदड्यांतले समेयान सुटका सोडवून सगळ्या संवसाराचेर विविध राष्ट्रांचे बेसावंक सर राष्ट्रांनी काही झुजां झगडीं आसा ती बंद करूं शांती समाधाना खातीर वावरूंक फुडारांक आशीर्वाद दिवं आमची मोगाची मनशां कोण बैला गांवांत परगांवांत आसा भियान तांकां राग सांबाळ सर वायटांतली तूं निवार संकश्टांतली निवार तुज्या उज्याचो पागोर तांचे बवारी आसात कर समेया आज विशेष कृपेन दया आनी तांकां धैर्यान भर पळय समेया तूं तांचे सवय आसून हें सगळें कर घर वायटांतली तांकां निवार राग सांबाळ आमचें मंदीर हांगासर यासा काम भाव भयणी काम सेवा आनी हांगासर आमकां कुमोक आदार तुमचे रियेक आमचे रियेक कामां येवचना ह्या मंदिराची विविध रतिर्यो मुखल्या दिसाचे सगळे आशीर्वादीत कर हालेलुया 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 थँक यू लॉर्ड हरगात काय मागणी करता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर तसो मागणी आमची हरी एकल्यांची आमी बळयत आसतना मंदिराची आमी भेटोवन दिता आसतना मुखल्या हप्त्यान मोगाळ भवान मनी मुखलो भगवंत हप्तो हांगासर कसलीच रितीर ना सोनवार आई हालेलुयाच्या सोनवारा हांगा रितीर आसची ना पूण आमी आमच्या प्रिगचेक वेता सुमया सुवें ते 3 प्रत्येक दीस आमी करसिता त्या वेळार विशेष कृपा सुमी आमचेर आनी आमच्या गरजांचेर सुमेस कोणा खातीर मागता तांचेर वळयता आमी मागया एकामेका खातीर आमचे खातीर मागा ताचे नंतर आमकां पास्काची हांगासर रितीर सुरू जातली पास्कांच्या आयतारा संजेर 5 वरां तांव ब्रेसरा 2 वरां 1 वरां पर्यंत पास्काची विशेष त्या रितीरे खातीर दैवीक रितीर मंदिराच्या विविध गरजां खातीर हांगासर लिफ्टाचें काम जावंक आसा परमिशन मेळोवंक आसा मागया आमी आमचे किचन दुरस्ताचें काम चलोवन आसा आमकां कुमोक जाय आर्थीक तशेंच हेर सर कुमोक वेळार आमकां मागचे मेळचे खातीर परमिशन मेळोवन ही कामां पंथाक पावोवचे खातीर आनी आमच्या सर गरजां खातीर आनी तुमच्या गरजां खातीर हांगासर आयिल्ले एक ते सवा आमी भेटोवन दिता मागता आनी समी बेसांव घालूं म्हणून ह्या वेळार आमी दिमीगाल समयाक मान कन्ने देवडा सक्रामेंता मान एकंतर गावया बेसांव जोडया ये देवडा सक्रामेंता सस्तांग नामान करूया पूर्विल्या त्या रूपा बोला नव्यो रीती आदारी सोलवून वेटा हस्कत विश्व्या भावार्थाचे बोळ दिव्या जशें बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुतीरा पदवी महिमा सस्ता सस्ता एका स्थाळ्यान हरसिता तुका दोगा स्पिरिता समासमी नावाळता प्रार्थुया येसुमया जेजू क्रिस्ता विचित्र सक्रामेंत काल तुझ्या कष्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय तुजे सोडूनेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुझ्या भोव पवित्र कुडीच्या आनी रक्ताच्या मिसरा मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी रास करताय सासनाच्या सासना तकली बगावन सुमयाचे विशेष दबाचीक आशीर्वाद आमी जोडून घेवया